सर आमी पळयता की एवरी इयर गिरी फ्लडिंगाचो इश्यू जाता. ह्या वर्सा फ्लडिंग जावचें न्ही म्हूण तुमी कितें प्रिकॉशन घेतलें आसा ह्या वर्सा? थंय लास्ट टायम म्हाका दिसता फ्लडिंग जाल्लें तेन्ना ती सगळी एरिया आसा न्ही आमी ड्रोन घेवन ते सगळें इन्स्पेक्शन केलेलें. सो ह्या फावटी ते इन्स्पेक्शन करून मागीर PWD कडेन तो विशय व्हरून आमकां दोनी सायड हें आशिल्लें की WRDन ते सायड वॉल्स जे आसा तार रिवराचे हे बांदपाचे. तो जवळ जवळ 40 करोडाचो टेंडर ऑलरेडी जाल्लो आसा आनी वर्क ऑर्डरूय दिलेली आसा. तो एक सायड जालो आनी दुसऱ्या सायडीन रोड जे आसा ते रोड मातशे लो लायिंग आशिल्ले. सो तेका लागून जवळ जवळ 7 करोडाचो 7 करोड टेंडर ऑलरेडी जाल्लो आसा. ह्या थोड्या दिसा भितर तो पास जातलो. म्हाका हेज्या पयलीं जाय तशें मुश्कील दिसता बिफोर मनसून, पूण ना जाल्यार जवळ जवळ तेका एक 1.5 मिटर एक कडेन अशें 2 मिटर सुद्दां लेवल वाडोवन रोडाचें हें ऑलरेडी अप्रूव जाला. सो पावसा पयलीं आमी ट्राय करता, पूण इफ नॉट आमी आफ्टर मनसून म्हणजे तो पुराय वाठार आसा तो बुडटा थंय दोनी सायडीन म्हणजे उदक बऱ्या तरेन कशें वचचें तोय टेंडर जाल्लो आसा 40 करोडाचो आनी प्लस 7 करोडाचो सगळे रोड्स जे आसा जे उदकान संबंद जाताले ते रोड रेज करपाचो 7 करोडाचो टेंडर तोय जाल्लो आसा. सो दोनी सायडीन आमी ट्राय केला की उदकूय बऱ्या भशेन वचप आनी रोड लेवल जो आसा बुडटालो तो वयर काडपाक.